नमस्कार येवकार तुमकां. आज आमी येयल्या डायरेक्टर ऑफ गोवा युनिवर्सिटी कडेन, जंय अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद यांचो प्रोटेस्ट चालू आहा. हो प्रोटेस्ट जाला तरी कित्याक? हेजें कारण कितें हें आमी जाणून घेवया. सो या. नमस्कार, म्हजें नांव अंशुल संदीप सिनारी, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद उत्तर गोवाचो जिल्हा सहसंयोजक, तशेंच फाटल्या वर्साची जी गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सील आशिल्ली ताचो जनरल सेक्रेटरी. आयज आमी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद दर वर्सा प्रमाणे आमी इलेक्शनान पार्ट घेता. त्याच प्रमाणे आयजूय सगळे आमचे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंतचे जे युआर आशिल्ले ते आमच्या कार्यालयान आयज जमा जाले. आमी थंयच्यान कार्यालयांतल्यान आयज युनिवर्सिटीन इलेक्शनाक म्हणून आयले तेन्ना इलेक्शनाच्या भायर ब्लॉकीच्या भायर जंयसर इलेक्शन जावपाचें आशिल्लें थंयसर आमकां एक नोटीस दिसली की इलेक्शन आयज पोस्टपोन केलां. म्हणून आयज आमी हांगासर आतां DSW विचारपाक आयला की इलेक्शन कित्याक पोस्टपोन केलां आनी ताचेर तेंचो कितें मत आसा तें. आमी हांगासर इतलेंच मागणी करता की इलेक्शन जे पोस्टपोन केलां ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी नवी डेट आमकां दिवची आनी इलेक्शन जे प्रोसेस आहा डेमोक्रेटीक प्रोसेस आहा तो सारको फॉलो करचो. युनिवर्सिटींतल्यान आमकां अशें कळयलें गेलें की इलेक्शन प्रोसेस पोस्टपोन करपाचें कारण म्हटल्यार ZPचें इलेक्शन. आमी ZPचो कोड ऑफ कंडक्ट आसा तें रिस्पेक्ट करता. सो आनी कितें आसा की कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान जे इलेक्शन पोस्टपोन केलां म्हणटात ते आतां इतले दीस पयलींच्यान इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट लागला हे युनिवर्सिटी खबर आसलें तरी तेंच्यांनी इतले दीस पोस्टपोन न करता आयज सकाळी पोस्टपोन केला हेजें आमी खंडन करता आनी ताका लागून आयज आमी हांगासर DSW कडेन येवन बसल्या. आयज आमचे काणकोणच्यान पेडण्या पर्यंतचे अशे 55+ युआर हांगासर आयल्यात आनी आमकां 100% खात्री आसा की आयज जर इलेक्शन जाता जाल्यार अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद ही तिसऱ्या फावटी कंटिन्युअस तिसऱ्या फावट इलेक्शन हें जिखता. धन्यवाद. आयज खंय तरी एक अशी खूब अशी वायट एक गजाल घडलेली आसा. जर आतां कोड ऑफ कंडक्ट आसा हो खूब पयलींच्यान खबर आशिल्लें, पूण जर तांकां खबर आसतना जर ते पयलीं जर हेजेर एक्शन घेयना आनी जर ते सांगता की जे दीस इलेक्शन आसा तेच्या सकाळीं जर सांगता जाल्यार ते खूब एक चुकीची गजाल आसा. हेंच्यांनी हेज्या पयलीं एक नोटीस काडपाक जाय आसली नाजाल्यार सांगपाक जाय आसलें की बाबा अशें अशें आसा म्हणून. आयज काणकोणच्या पोता वयल्यान पेडण्याच्या पोता मेरेन सगळीं भुरगीं हांगा येयल्लीं आसा. तेंचो आख्खो दीस पिड्ड्यार गेल्लो आसा. तुमकां खबर आसा ट्रॅव्हलिंग कितली पयस आसता ती. भुरगीं येता हांगा इतले सकाळीं बेगीन पावल्लीं आसा पूण तांकां आयज वोटींग ना. तांकां हांगा येवन कळटा की आपणाक आयज वोटींग ना. मागीर हे खंय तरी खूब चुकीचें आसा आनी ह्या गजालीची आमी खूब निशेध करता. जशें तुमी आयकलें आसा कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसलो फॉर ZP इलेक्शन म्हणून GUSCचें इलेक्शन पोस्टपोन जाल्लें आहा. तेंच न्हू बट तांकां तेजें इलेक्शन पोस्टपोन जाल्लें म्हणून आयज सकाळीं कळ्ळें म्हणून हो प्रोटेस्ट चालू आहा. The voice for Coin.